The suspected suicide case involving a missing man from Kakoda Kotsurim ended tragically after the body of Sandeep Naik was recovered from the Zwari river in the early hours of the morning. Fire brigade personnel retrieved the body at around 2:30 am after it was spotted floating in the water. आयज सांगपा म्हणल्यार खूब वायट दिसता की आमगे सावर्डे मतदारसंघा ह्या ब्रिजार येवन येवन लोक जीव दिवपाक लागले आनी हेजेर आमी एक सिरियसनेस घेवन हांवें स्वता ग्रामपंचायती ते पॉयंट घातले आनी 2-3 फावटी पॉयंट घातले आनी ह्या पॉयंटाचो खंय तरी हेणी वॅल्यू झिरो केला हेणी म्हाका दिसता ते निग्लेक्ट करून दवरता ते पॉयंट आनी फक्त एक टायमपासा ती ग्रामसभा घेता कित्याक हांवें तांकां लास्ट ग्रामसभेसून सिरियसली सांगलें की आमची मदलोय कोणी वचपाक शकता कित्याक लोकांची मानसीक स्थिती बरी ना आयज दुर्दैवान एक आपा आमचोच फ्रेंड तो आयज एक संशय व्यक्त जाला लोकांक की तेजी गाडी हांगा सांपडल्या ताका लागून आतां सगळी शोध मोहीम चालू आसा पुलीस फायर आनीक आपलेले नेवी ह्या सगळ्यांनी आतां शोध मोहीम चालू केल्या आतांच तेणी ती बंद केल्या एक संशय व्यक्त जाला की तेजी हांगा गाडी मेळ्ळी म्हणून आनी प्रॉब्लेम कितें जाला हांगा दांग घालून जीव दिवपाक मेळटा असोच बोरये सुसायडी जाताले एक सुसायड मशीन चेंज जाल्लें तेजेर लोकांनी एक आवाज करून थंय आतां जाळी घातल्या आनी थंय सुसायड जावपाची बंद जाल्या आनी आज तशीच आमी मागणी केल्ली की हांगाय तशीच जाळी घालून खंय तरी कोणाचो जीव वाचपाक जाय हे इंटेन्शनाचेर आमी हें केल्लें ही पंचायत टोटल फेलियर जाल्या सरपंच पंच आमचे सगळे टोटल फेलियर जाल्या आयज लोक मरता तेजेर तांकां सिरियसनेस ना ते खंय तरी दुसरी डायरेक्शनान आसा जोडपाचेर येवन येवन लोक हांगा जीव दिता तेजेर तांकां सिरियसनेस ना आमी आतां मुखार म्हाका दिसता सगळ्यांनी गांवच्या लोकांनी वचोन पंचायतीचेर मोर्चे व्हरपा जाय कित्याक पंचायती शिवार हे मुवमेंट आमगे मुखार वचना कित्याक पंचायतीच्यान हे सादी काम हांगा जाळी घालपाची जायना कित्याक यंग भुरगीं सुद्दां मरपाक लागले आयज आमी अशें दिसता की आतां असो प्रश्न जाता घरा कडेन कितें झगडी जाली जाल्यार सावड्डे पूल दिश्टी पडटा लोकांक आनी हें आमी वारंवार सरपंचाक सांगता आनी सरपंचाक तिका पडोनूय गेल ना आनी हे पंचांकूय पडोन गेल ना आज डायरेक्ट एलिगेशन करता कित्याक हांवें स्वता हे पॉयंट घातलेले पंचायती कित्याक लोक येवन येवन जीव दिता म्हणून आयज खंय तरी म्हाका दिसता पंचायत मिनिस्टरान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय की ही पंचायत कशी तरी वागता ती आयज म्हाका दिसता पंचायत मिनिस्टराचें हेजेर लक्ष ना म्हणून ही पंचायत वारंवार लोकांक नेग्लेक्टपण करपाक लागल्या तेजेर म्हाका दिसता सीएमान लक्ष दिवपाक जाय आनी आमगे आमदारान लक्ष दिवपाक जाय की हे सावड्डे चलता तें कितें काय म्हणून हेजेर सिरियसनेस घेवन हांव मागता आमदारा कडेन हेजेर लक्ष दिवन हे पंचायतीचेर कितें तरी तूं आवाज कर कितें तरी तेजेर एक्शन घेवपा लाय आनी तांकां ते मुखाल्ले मुवमेंट आसा ते करून आमकां जाता तितले बेगीन हांगा ते जाळी घालपा लाय ही आमची मागणी आसा.